બાપા છે, પિતા છે અને પવિત્ર આત્મા છે નાવી આમેન. સાંજુ આઉં પ્રમાણે જેઝુ ખ્રિસ્તચી શુભવાર્તા. મહિમા તુકા સુમિયા. જેઝુ પુનર્જીવન પણ અને જીવિત. જેઝુ યોન પાવતાના લાઝરક ફંડાન દોવન 4 દીસ જાલે મૂણ તાકા કળીસ જાલે. બેથાનિયા જેરુઝલેમાક પૈસ નાથલ્લે. સુમાર 2 મૈલા ભીતર આસલ્લે મણિયેત. શહરાચે સબાર જુદેવ માર્તા અને મરિયેક મેળોન તાંચા બાવાચા મરના ઉપરાંત તાંકા બુઝોંક મૂણ આયક આયિલ્લે. જેઝુ યથા મૂણ આયકતસ માર્તા તાકા મેળોંક મૂણ ફુડેં ગેલી, પૂણ મરી ગરસ રાવલી. જેઝુક પળેવન માર્તાન મળે, સુમિયા તું હાંગા આસુલ્લોય જાલ્યાર મુજો બાવ મરસો નાથુલ્લો. પૂણ આતાં જાલ્યારી દેવા લાગચેં તુવે માગલેલે સગળે દેવ તુકા દિતોલો મૂણ હાઉં જાણા. જેઝુન તિકા મળે, તુજો બાવ જીવંત ઉડતોલો. માર્થા મણાલી, તો નિમાણ્યા દિસા પુનર્જીવંતપણા વેળાર જીવંત ઉડતોલો મૂણ હાઉં જાણા. જેઝુન તિકા સાંગલે, હાઉંસ પુનર્જીવંતપણ અને જીવિત. જો કોણ મકા સતમનતા તો મરસ જાલ્યારી જીયેતલો, અને જો કોણ જીવંત આસા અને મકા સતમનતા તો સસનાક મરોસો ના. હેંતુ સતમનતાય તેણે જાપ દિલી, વઈ સુમિયા સંસારાંત એવસો આસલોલો તો ખ્રિસ્ત દેવાસો પૂત તુંસ મૂણ હાઉ સતમનતા. દેવાચે ઉતર હે. વાખણી તુકા ખ્રિસ્તા. મુજા મોગાચા બાવાનો અને બૈનીનો, આજ અમી આમચા દેવા દીન જાલ્યા ભાવ ભૈનીસો, આમચા કુટુંબાંત દેવા દીન જાલ્યા આમચા ભાવ ભૈનીસો ઉગડાસ કાઢુંનો તાંચે પાસોત માગોંક હાંગસર આમી જમલ્યાં. મરણ મૂણતાના આમકા સકટાંક દુઃખ ભોગતા, હો સંસાર સાંડુંક આમકા નાકા, કિત્યાક હો સંસાર સુબિત. હ્યા સંસારાંત સદાંસ જીયોંક, સંસારાચી કુશલકાય સંસારસો અનુભોગ કરૂંક આમકા જાય. આમચી આસ્ત બધીક ગ્રેસ્તકાય, સ્થાન માન દુડુ સાંડુન હ્યા સંસારાંતાવન વસોંક આમકા નાકા. પૂણ આમી સગળી હો સંસાર સાંડુંકુસ આસા. હો સંસાર સાંડતાસ્તાના આમચે તયાસલી ગ્રેસ્તકાય આસ્ત બધીક સંસાર આમી સગળે સાંડુન આમચા સર્ગીંચા બાપાચા ઘરા સર્ગીંચા બાપાચે તોંડ મુખામળ પળોંક વસોં કસા. તર મોગાચા બાવાનો અને બૈનીનો, મરણ કોણાચાની આડાવંક જાયના. મરણ આમચે બાંધુન દવરલી બુદ્ધિ જાવન આસા. ત્યાં દેખુન થોડો વેળ આમચા મરણા વિશાંત આની પુનર્જીવનપણા વિશાંત. યા મરણ ફાવન આમી ખંયસર વેતાવ હાચે વિશાંત નિયાળ કરસો બહુ ગરજેસો જાવન આસા. આયચા સ્વાર્થેંત જેઝુ લાઝરક જીવંત કેલ્લે ઘડીત આમકા વાસુંક મેળ્ળે. હે ઘડીત આયચ્યા દિસા મરણ પાવલ્યા ભાવ ભીનીસો ઉગડાસ કાઢતાસ્તાના મનન ચિંતન કરૂંક એક બહુ અર્થભરીત વાસપ જાવન આસા. લાઝરસ મરણ પાવલેલ્યા વેળાર મરી અને માર્તા દુખેસ્ત જાલ્લી. જેઝુન તાંકા બેઠોંક આયલેલ્યા વેળાર માર્તા મૂણતા, સુમિયા તું હાંગા આસુલ્લોય જાલ્યાર
म्हजो भाव मरतो ना आसुल्लो. तिका जेजू जवाब दिता, हांव जावन आसा पुनर्जिवनपण आनी जिवीत. हांव जावन आसा पुनर्जिवनपण आनी जिवीत. ही जेजूची उतरां मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो आमकां स्वस्थ सांगता की आमी भवर्ती लोकांक मरण ना. आमकां भवर्ती लोकांक मरण ना कित्याक देवान आमकां सासणाक रचलां. हें संवसारी जिवीत आमकां सर्गींच्या जिविताक एक वाट, मरण सर्गींच्या जिविताक नव्या जिविताक एक उतरोणी जावन आसा. मरण नव्या जिविताक ह्या सासणाच्या जिविताक एक दारवटो जावन आसा. त्या देखून आमी तात्कालीक ह्या संवसाराक शाश्वत रितीन जियेतांव म्हणलें मतीन दवरिनासतना ह्या संवसारी जिवितांत थोडो तेंप जियेवन सर्गींच्या वैभवाक, सर्गींच्या राजाक, नव्या जिविताक आमी फुडें वसोंक जाय. जेजूच्या मरणा आनी जिवनपणा वरवीं आमच्या मरणाक नवो अर्थ दिला आनी मरणाची कोंस मोडल्या. देखून सां पावल आमकां सांगता, म्हाका वांचचें म्हळ्यार क्रिस्त आनी मरचें म्हळ्यार फायदो. म्हाका वांचचें म्हळ्यार क्रिस्त आनी मरचें म्हळ्यार फायदो. मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनो, सां तेरेज ल्हान आसतना आपल्या आवय कडेन अशें म्हणटा, तूं मेल्यार कितलें बरें आसल्लें, तूं मेल्यार कितलें बरें आसल्लें. तेदळा सां तेरेजाची व्हडली भयण ताचें थोंड दंपयता आनी म्हणटा, अशें म्हणनाका. पूण ह्या उतरांचेर जर तर आमी इल्लो नियाळ केलो, भोव गूंड चिंतपाचें तें उतर जावन आसलें. कित्याक जर तर सां तेरेजाची आवय मेली तर ती सर्गींच्या वैभवांत थंयसर देवाचें मुखामळ पळोवन तो बोक्सो आनंद सां तेरेजाक कळीत आसुल्लो. सां फ्रांसीस आसिसी देवाचेर पातयेल्लो आनी मरणाक भियेनाचुल्लो शिपाय जावन आसुल्लो. तो मरणाक म्हजी भयण म्हूण आपयतालो आनी ताच्या कुटुंबाच्या सर्व फ्रादींक सांगता आपोवन मागण्या बराबर तो देवासरशीं वेता. मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनो, सां थॉमस मोर ताका जिवेशी मारूंक मरणाच्या दिसा रायाळ मुस्तायकी तो घालून येता. कित्याक सर्गींच्या राजांत रिगोवंक ती रायाळ मुस्तायकी ताणें घाल्ली, मरणाक तो भियेलो ना. देखून सर्ग आमचें शाश्वत घर जावंक जाय. हें संवसारी जिवीत ह्या सर्गींच्या जिविताक एक प्लॅटफॉर्म म्हणजे तयाराय करूंक एक जागो. हो सोबीत संवसार देवान आमकां सर्गींच्या पैनाक वापरूंक म्हूण दिलां आसता, ताचो बरो उपयोग करूंक आमी प्रयत्न करूंक जाय आनी सर्गींचें दायज आमचें खन घेवंक जाय. आमचे मदें सबारांक मरोवंक नाका. मरण म्हणटा आसतना आमकां भंय दिसता. मरण पावलेली आमच्या मोगाची भावां आनी भयणींक आमी मिसां दितांव. कित्याक तांणी आमकां दोसीजे म्हणगी ना. आमी आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक मिसां दितांव कित्याक तांच्या पातकाचें बक्षाणें मेळच्या खातीर आनी आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींनी सर्गींचें सूख, सर्गींचो वैभव अणभव करच्या खातीर. क्रिस्त मेल्ल्यांतलो जिवंत उठलो. मेल्ल्यांतलें जिवनपण ना म्हूण चिंतचें न्ही. मेल्लें जिवन जायना तर क्रिस्त मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवन जाल्लो व्यर्थ. त्या देखून
आमी सर्व जीवन जातल्यांव म्हणलो आमचो भरवसो आमचो भवर्त जावन आसा. त्या देखून आमी ह्या संवसारी जियेत आसतना हें चिंताप आमच्या मतीन दवरूंक जाय. आमी सस्नाक जियेतल्यांव आमी सस्नाक देवाचो वैभव अनुभव करतल्यांव म्हणलें आमच्या मतींत आमी दवरूंक जाय. मगाच्या भावनो आनी भयणीनो, जानवायाचें पुस्तक अध्याय 3 वाक्य 1-2 आनी 9 थंयसर आमकां निमाण्या 4 वस्तू विशांत वाचूंक मेळटा. मौन, जडती, एमकोंड आनी सर्ग. मौन, जडती, एमकोंड आनी सर्ग. मौन आमकां खंडीत जावन आसा. मौन पावल्लीं आमी जडतेक रावोंक आसा. कित्याक ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना कितें बरें कितें वायट आमी केलां गी ताची झडती जातली आनी हाचो इनाम जावन एमकोंड या सर्ग. पूण आमी समेस्तनी सर्गी येसो सर्गींचो वैभव जोडूंक ह्या संवसारी आमी प्रयत्न करूंक जाय. ह्या संवसारांत बरें आनी खोटें सांगता जियेता. गोव आनी नाल्ल्यो सांगता वाडटात. लुवणेच्या वेळार गोव विंगड करतात आनी नाल्ल्यो विंगड करतात. नाल्ल्यो उजांत घालून लासून सोडटात. त्याच प्रमाणे आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना आमचे मदें बरें आसात खोटे आसात. त्या देखून आमी बऱ्यांचो सहवास करून बरें आमचें कन घेवंक जाय. केदळा आमी बरें आमचें कन घेतांव गी तेदळा आमी बऱ्या वाटेन चलतांव. केदळा आमी बऱ्या वाटेन चलतांव गी तेदळा आमकां सर्गींचें राज सर्गींचें सुख सर्गींचो वैभव आमचो जाता. बऱ्याक इनाम बरें फावो जाता. ग्रेस्त मनीस आनी लाजर. ग्रेस्त मनीस मेलो लाजर मेलो. लाजर सर्गी पावलो ग्रेस्त मनीस एमकोंडा पावलो. मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना केवल संवसारी राठावळींनी मात्र मग्न जावचें न्हय बगार आमच्या अत्मीक जिणे विशांत आमी चिंतूंक जाय. लाजरा बरी आमी सर्गींच्या वैभवाक देवाचें मुखामळ पळोवंक वसूंक जाय. जीवन एक यात्रीक पैन जावन आसा. सां पावल कोरिंद घरां बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत अध्याय 5:1 थंयसर आमकां सांगता, कूड म्हणलो आमचो तंबू मोडून गेल्या जाल्यारय देवान तयार केल्लो सस्नाचो निवास आमकां तयार आसा. कूड म्हणलो आमचो तंबू मोडून गेलो जाल्यारय देवान तयार केल्लो सस्नाचो निवास आमकां तयार आसा. तुंबांत मनीस तात्कालीक शाश्वत न्हय. देखून जेजू म्हणटा जुआंचो वांजेल अध्याय 14:3, म्हज्या बापाच्या घरा जायतीं कुडां आसात, नातलीं जाल्यार हांव तुमकां सांगतो हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतस हांव आसतलो थंय तुमी आसच्याक हांव तुमकां म्हजे सवें फाटी येवन आपोवन व्हरतलो. त्या देखून संवसारी ग्रेस्तकायेक लब्ध नाशें जियेवंक आमी हरियकल्यांनी प्रयत्न करूंक जाय. ग्रेस्त तरणाटो जेजू लागीं येवन म्हणटा, सोम्या सर्गींचें दायज हांवें जोडी जाय तर कितें करी जाय. आमी वांजेलांत आयकतांव जेजू ताका सांगता, अशें कर. तरणाटो म्हणटा, म्हज्या ल्हानपणांत हांव हें सगळें हांव करून आयलां, तरी एक संगत बाकी आसा. तुजे थंय आसली ती आस्त बदीक ह्या ग्रेस्त काय वीक आनी मेळिल्लो दुडो दुर्बळ्यांक वांटून दी. आमी जाणांव ग्रेस्त तरणाटो
कंतिश्ट जालो आनी फाटी गेलो। कित्याक संवसारी ग्रेस्त काय सांडून वसोंक ताका नाका आसले। मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनो, जर तर सर्गींचे सुख सर्गींचो वैभव देवाचे मुखामळ पळोवचे भाग आमकां फावो जायचय तर संवसारी ग्रेस्त काय स्थान मान वैभव आमी त्याग करूंक आसा, सांडूंक आसा आनी सर्गींच्या वाटेक आमी पैन करूंक आसा। जिवीत अमर देवादीन जाल्ल्या आमच्या भाव भयणीचो उगडास काडटा आसतना तांची कश्टी जिणी, मागण्याची जिणी, प्राजिताची जिणी, शांती समाधानाची जिणी आमी नियाळ करूंक जाय। हर एका म्हज्या मरण पावल्ल्या भाव भयणींची जिणी म्हाका एक देख जावंक जाय, कित्याक हांवें तीस वाट चलोवंक आसा। त्या देखून पयल्या सुवातेर कश्टी जिणी आमची कन घेवया। आमच्या दिसपट्ट्या जिणयेंत आमी जियेता आसतना जेजूच्या उतरांनी चलोवंक, जेजूचीं बरी कामां आमी करूंक आमी कश्ट काडूंक आसा। कित्याक हो संवसार आमकां सुबेत दिसता, ह्या संवसारांत जायते वायट आमी पळयता, जायती आमची भाव भयणी वांगट्या वाटेन वेचे आमी पळयता, तेदाळा आमकांय तांचे बरी करूंक मोन येता। तेदाळा आमच्या भाव भयणीची कश्टी जिणी आमच्या मतींत आयली म्हणटा आसतना आमी सारक्या वाटेन चलोवंक प्रयत्न करता। दुसरें जावन आसा मागण्याची जिणी। मागणें जावन आसा देवा आनी आमच्या मदलो संबंद घट करचो, आमच्या आनी पेल्या मदलो संबंद घट करचो एक हातेर जावन आसा। मागण्या मुखांत्र देव आमचे लागीं उलयता, मागण्या मुखांत्र आमी सारक्या वाटेन चलोवंक आमकां आदार दिता। त्या देखून आमच्या संवसारी जिणयेंत मागण्याक आमी प्रामुख्यता दिया। मागण्या मुखांत्र आमकां सर्गींचें सुख सर्गींचें इनाम देव फावो करता। तिसरें जावन आसा सोसणीकाय। आमची भाव भयणी मरण पावलेली सोसणीकायाची मनशां, केदाळा सोसणीकायेन आमी जियेतावंगी, तेदाळा देवाची आशिर्वादां आमकां लाबतात आनी आमी सर्गींच्या वैभवांत देवाचे मुखामळ पळोवचे भाग आमकां फावो जाता। तर मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, आज आमी आमच्या देवादीन जाल्ल्या भाव भयणीचो उगडास काडटा आसतना तांचे पासत मागोंक, तांच्या पातकाचे बॉक्साणें देव तांकां दिवं दी म्हूण मागोंक हांगासर जमल्या। आमी सर्व आमचे दोळे दंपून थोडो वेळ मरण पावल्ल्या आमच्या कुटुंबाच्या आनी इतर भाव भयणीचो उगडास काडया। तांचे पासत देवा लागीं आमी मागया म्हणून मोगाळा जेजू, ह्या भोवपवित्र घडये आज आमी तुजे लागीं परतून मागता। आमच्या मरण पावलेल्या सर्व भाव भयणीची पातकां धुवन काड, तांच्या पातकांची शिक्षा तांकां दिवंक नाका। बगार सर्गींचो वैभव ससनाचे सुख तांकां फावो कर। हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नावी। आमेन।